अश्विन चोडणकर वेलकम करता तुका. सध्या एक मयान आता एक नवी नवी घटना जाता. राजकीय क्षेत्रार एक बॉम्ब फुट्टा आणि ते बॉम्ब सत्तारूढ गटातलेसून फुट्टा. कित्याक एक खडेगंज एक पंचायत आसली मय मतदारसंघातली मय व्हडली पंचायत ती 11 मेंबर काय कितें तरी. आयज मय पंचायत जी रुलिंग जो आसलो पेमेंट सेट हो आमदार आसलो भाजपाचो त्याच्या हातांसून ती निसळली. आणि त्याच बरोबर त्याच्या पयलीं एक शिरगांव पंचायती त्याच्या हितूनसून हातींसून गेल्या. 2 पंचायती आता सध्या गेल्या आणि चोडण पंचायतूय आता सरपंचान राजीनामा दिला. खंय आता नवीन सरपंच येवपाचो आहा. तुम्ही कशें पळयता हेचेर राजकीय पळय, जेन्ना आमी मया कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा ही कॉन्स्टिट्युएन्सी कशी आसा तितून जे लोक आसा ते डायनॅमीक लोक आमी म्हणूंक शकता. आयज खंयच्याय क्षेत्रांत जर पळयत जाल्यार आमचे जे लोक आसा पळय ते वेल एड्युकेटेड आणि वेल क्वॉलिफायड आसता ते पर्टिक्युलर हितून. आतां कले क्षेत्रीन जर पळयत तितून आमचे एक कलाकार आसा मया कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान. स्पोर्ट्सान पळयत जाल्यार स्पोर्ट्सान बरे पैकी बरे लोक आसा. तशेंच फार्मिंगेन पळयत आमी आमचो जो गांव आसा पळय न्ही तो फार्मिंग किंवा फिशींग हेचेर डिपेंड आसलेलो गांव मया कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी हितून कितें जाता आयज सपोज जर गव्हर्मेंटा कडल्यान जर बेनिफीट आमकां जर मेळपाचें आसता जाल्यार एक बरो लिडर जो आसा पळय तेजी गरज आसा. आयज मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशें आसा इच अँड एवरी 5 वर्सान आमी न्यू लिडर्स पळयले. न्यू लिडर्स येता ते पळयले. येयले उपरांत तेंची आमी क्षमताय पळयली. आयज जेन्ना मयाचें आमी राजकारण पळयता हे टर्मान पळयता त्या टायमार आमी खंयचेच इतले सकयल्ल्या लेवलाचें राजकारण मया कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता ते आमी पळोवना. कारण आयज जे इश्यूज आसा पळय कितलेशेच इश्यूज मयान जाले. कुर्चिऱ्या वाठारांत जाले, चोडणा वाठारांत जाले, आयज सरवण कारापूर वाठारांत जाले. जे टायमार एक लिडर जो आमचो आसा पळय तो एक स्ट्रॉंग भुमिका घेवपाची आसता. पूण थंय तेणी कितें आसा भुमिका ना घेता तो फेल जाल्लो आसा. तो फेल जाल्ले कारणान आयज जे आमचे लोक आसा पळय न्ही आमचे लोक कशे आसा प्रामाणीक लोक. एकदां आमी विश्वास करूंक शकता पूण ते विश्वास आसा पळय परत विश्वासघात जालो की आमी तो विश्वास परत दवरिनात त्या मनशाचेर. आयज जेन्ना आमी शिरगांव पंचायत पळयता शिरगांव पंचायताचे 5 मेंबर जे रुलिंगेंतल्यान ते सायडीक सरोन ते एक न्यू एंट्रन्स जो आमचो गुणाजी बाब गांवकर आमचो मयचोच तो तेजे टिमीन गेले. तशेंच आयज मया पंचायत जे आसा थंय आमी पळोवपाक गावले आमकां. चोडणाय पंचायतीन आयज सपोज जर आमी जर एक वारे जर आमी पळयत जाल्यार आयज कितलेशेच जे आमचे फोर रनर म्हणटा आमी जे आमकां आयज मया कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान बसोंक सोदता ते स्ट्रॉंग जाल्ले आसा. जो ऑपोजीट सायडींच्यान जो हे दिसता पळय पालो दिसता पळय तो स्ट्रॉंग जाल्लो कसो दिसता. आनी रुलींग जो आसा पळय न्ही तो खंय तरी वीक जाल्लो आसा कसो दिसता. आयज रुलींग जो आसा पळय तो सदींच आमी म्हणटाले आमी आयकताले की झेडपीच्या टायमार आमी आयकले की फातराक लेगीत बसत जाल्यार निवडून येता म्हणून. आयज तो तेच आदाराचेर आसा काय कितें पूण ते आदार धरपा खातीर खंय तरी जेन्ना जे 5 मेंबर किंवा पॉवरफूल जे कार्यकर्ते जे आसा पळय तेजी गरज आसा. पूण आयज दिसून येता की ते कार्यकर्ते आसा ते पयस वचत आसा. दुसऱ्या सायडीन एक नयो लिडरशीप जी आसा पळय ती बरी तयार जाता कशी दिसून येता. आनी एक लोकांक तो विश्वास आसा. आनी तो विश्वास पयलीं कशें आशिल्लें भायरच्यान आमकां कोण तरी येताले आनी हांगासर बसपाचे आनी किंवा आमकां तो आशा दाखयताले. पण आयज बरें दिसता की आमच्या मयांतल्यानूच आमकां न्यू लिडर दिसता जे आमकां खरीच बरी आशा दाखयता कशें दिसता आमकां तरी. आनी मया बरें फुडें व्हरतले कशें तरी आमकां तरी दिसून येता. अश्विन मामा आनी एक आयज एक आमी व्हिडियोय पळयलो आणि तितून आमी एक विजय पोळे म्हणून आहा तो खंदे कार्यकर्तो हेजो पेमेंट सेट रुलींग बीजेपीचो तो पासून आयज वेगळी चूल केली तेणे आनी वेगळी हे केली. आणि तितून तेका नवो सरपंच हेच्या विरुद्ध तेंच्यांनी आयज नवो हाडलो. आणि त्याच बरोबर आयजूच तेंच्यांनी डेप्युटी सरपंच मयेचे सीमा आरोंदेकर काय म्हणटा तिकाय एक नो कॉन्फिडन्स मोशन मूव केला. आयज व्हिडिओक दिला डायरेक्टर पंचायतीक दिला. ही सध्या घटना कशी पळयता तुम्ही? पळय
आयज खंयची सपोज जर पार्टी एक बरो लिडर हे कार्य जेन्ना करूंक शकता, जेन्ना तेजे कडेन जे कार्यकर्ते आसता ते पॉवरफूल आसता. आयज तुमी उल्लेख केलो विजय बाब पोळे, तेका हांव पर्सनल लेवलाचेर वळखता. एक बरो कार्यकर्तो आनी तो कितें आसा पळय, तो कितें हे पार्टी खातीर किंवा लोकां खातीर काम करपी मनीस. आयज कितलींशींच वर्सां तो पयरा गांवांतल्यान येत आसा निवडून. तशें कितलेशेच आमच्या चोडणानूय आसा. तशें वांयगिण्या सारकिल्ल्या गांवांत आमचो वासूबाब गांवकर आसा, वो आमचो विश्वास चोडणकर. हे सामके खांबे, हे पक्ष घडोवपी मनीस हे. आयज जर पळोवंक गेले जाल्यार आयज हे सायडीक कित्याक वयता? कारण तेंचे जे लोकांची जी कामां आसता तेंच्यांनी जे एक आमी आतां म्हणटा MLA इज नॉट एवरीथिंग. जे कार्यकर्ते, जे पंच किंवा सरपंच लेवलाचेर लोक आसता पळय न्ही, तेंच्यांनी लोकांक आश्वासनां दिल्ली आसता. ते लोकांची कामां करूंक थंय आसता आनी ते जेन्ना कामां जायना कशी दिसता तेन्ना म्हाका दिसता असले एक्स्ट्रीम स्टेप घेवचे पडटा. आनी परत एकदां सांगता तुमकां, आयज जी पंचायत आसा पळय ती आमी आयकोन येता की गुणाजी बाब गांवकराचे नेतृत्वा खाली आतां ही जाल्ली आसा. सो एक लिडरशीप दिसता आमकां मयान तयार जाल्ली. सो हांव कोणाची बाजू घेयना, पूण कितें सांग पळया, एज अ सदींच इंडिपेंडंट आसलेलो मनीस, जे ऑपोजीट सायडीन जितले हे आसा पळय फोर रनर आसा म्हणटा आमी म्हणटा, तेंचो पाळो स्ट्रॉंग जाल्लो आसा कसो म्हाका दिसता मयान. हांव तिंका एक रिक्वेस्ट करता की एक जाया. आयज कोण एक बरो दिसता तुमचे आतां कशें आसा पळय सदीत तुमच्या भांडणांत तिसऱ्याचो लाभ जाता पळय, ते हे टायम तरी जावपाक दिवं नाका. कारण कोणूय येतलो आनी आपूण फातराक लेगीत बसयल्यार जिखून येतलो हे इंटेन्शनान सपोज जर येता जाल्यार आमच्या मया म्हाका दिसत ना की आमी खंय तरी फुडें पावतले कशें. आता 2 पंचायती 7 पंचायतींसून मागीर कॉन्स्टिट्युएन्सीन 7 पंचायतींसून 2 पंचायती गुणाजी गांवकर हेणे काबीज केल्ली आसा. आतां चोडणाचेर तेजें लक्ष आसा म्हणटा लोक, कित्याक जे इलेक्टेड मेंबर आहात तेवूय म्हणटा की सत्तारूढ गटा कडसून आमची कांय कामां जावना. आतां इलेक्शन जर 4-5 म्हयने आसा, आमी लोकां कडेन आमदाराक वोट दी म्हणून कशें वचपाचें काय म्हणून अशें ते चिंतीत आसा. कशें पळयता तुमी? पळय आमी फ्रॉम डे वन हांव तरी एक बिलीव करतालो की आमचो लिडर कसो आसचो, एक स्ट्रॉंग धडाधडीचो लिडर आसचो. जेन्ना आमी कितें आवाज उठयता, कितें आमी म्हणटा की सांग पळय हांगासरल्यान जे कामां जायना म्हणटा पळय तेवटेंच्यान आमकां रिप्लाय मेळोंक जाय, अशें सांग कामां करुया. जेन्ना आमचे लोकांचे आमी कितें वायट जाता ते आमी दाखयता तेन्ना ते सायडींच्यान जेन्ना रिप्लाय येना ते टायमार खंय तरी वायट आमकां खूब मनाक सुद्दां वायट दिसता की आमचो लिडर खंय तरी कितलो फाटीं पडटा काय कितें. आयज जेन्ना आमी तुमी गुणाजी गांवकराचो उल्लेख केलो, पयर आमचें फिशींग कॉम्पिटिशन आशिल्लो, थंय आमची उलोवपाक मेळ्ळो तो. आनी जेन्ना तो प्रेसाक सुद्दां जेन्ना बायट दितालो, एक हे आशिल्ली कितें सांगता, एक दमक आशिल्ली, एक पर्सनॅलिटी आशिल्ली. आयज आमकां मयान कितें जाय, जे आमचो लिडर आसा तो फुडल्यांच्यान लीड करपाक जाय. तेज्या फाटल्यान कशें आसा फूल गांव तेका तेंको दितलो. आयज हे जाल्लें आसा. आतां सपोज जर तुमी पळय ते 3 इलेक्शन आमी 2 इलेक्शनाक आमी हांगासर आसा मयान पावल्ले आसा, कित्याक आमी चोडणा हो कुमारदेवा भाग आसलेलो. जेन्ना चोडणा नासतना आमी आयकता की तेन्ना आमकां नासलेली वोटींग, पण आमी आयकताले की पांडुरंग मडकेकर जो आसा पळय न्ही, तो एक लिडर कसो बिहेव करतालो आनी तो एक असो आसलेलो की तेजेर विश्वास धरून आसलेलो आमचो चोडणेचो लोक. पूण मया पावल्या उपरांत आमकां अशें दिसूंक येयलें की आमी खंय तरी फाटीं पडला कशें. आमी चोडणा जो गांव आसा पळय तो फाटीं पडला कसो आमकां दिसूंक येवपाक लागलें. कारण इतलेंच की लिडरशीप जी आसा पळय, जी भारतीय जनता पार्टी सदीत अशें धरपाक लागली आसतली मायट बी की मयान खंयचें इलेक्शन ते इजिली जिखता म्हणून. आनी तेजो जो आमकां म्हाका दिसता मया कॉन्स्टिट्युएन्सीक खूब लुकसाण जालो कसो. आनी एक चर्चेचो विशय आनी एक मोठो गास्त विशय म्हणटा तो मयी कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा सरवण कारापूर पंचायतीन जो अभिनंदन लोधाचो जो प्रोजेक्ट येता 5.5 लाख हितून आख्खो गांव आयज म्हाका दिसता 140वो दिवस तेंचो. आनी ह्या 140 दिसान हो रिप्रेझेंटेटिव्ह अजून तेंचे कडेन वचोंक ना. आतां फक्त तेंचे कडेन ते सत्तारूढ गटांतले पंच आसा, गांव ना तेंचे कडेन आनी विरोधी पंच ना आमदारा कडेन. म्हाका दिसता तेजेरूय त्यावूय विलेज नाराज आसा. आतां चोडणा आनी म्हाका दिसता कारापूर चेरूय म्हाका दिसता सत्तारूढ गटाचो जे आमदार आहा पेमेंट शेट हेका आयज खूबच मारक ठरतली. कशें पळयतात? आतां आमी जेन्ना ओदो उलयले की तुमी म्हणले गुणाजी गांवकारा कडेन 2 पंचायती आसा,
पूण म्हाका दिसता 3 पंचायती गुणाजी गांवकारान सध्या तरी काबीज केल्ली आसा. कारण जेन्ना पयर आमी तो एक व्हिडिओचेर टोर्नामेंट पळयलो की क्रिकेट टोर्नामेंट जेन्ना केला तो, आनी थंय शिरगांव पंचायत फूल आशिल्ली, मया पंचायतीचे पंच मेंबर किंवा आसलेले सगळे जाण. आनी तितून आनी एक गजाल जाल्ली म्हणटा ती सरवण कारापूर पंचायत जी आसा तेजे जे पंच मेंबर सगळे आसा पळय, आनी इवन सरपंच म्हाका दिसता थंय आसलेली वेस्ट पिटाचेर. सो तितून आमकां कळोन येता की ती पंचायत सुद्दां म्हाका दिसता तेकाच सपोर्ट करता काय कितें, म्हळ्यार एमएलएच्यान पयस गेला काय कितें. आयज जेन्ना अभिनंदन लोढा हो येदो मोठो डेव्हलपर जो आसा तो आमचे मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन पावल्लो आसा, आनी जो आमचो हो गांव आसा पळय ब्युटिफूल गांव, आतां जर आमी पळयत जाल्यार चोडणा, पिळगांव, मया, नारम्या हेका हिस्ट्री आसा, हिस्टोरिकल गांव हे. आतां सरवण कारापूर आसा पळय तेका हिस्ट्री आसा. एक गांव सारको पावरफूल ग्रिनरीन भरलेलो गांव, सकयल्यान उदीक, वयर जंगल, एक ब्युटिफूल गांव. आयज सपोज जर तुमी वचून थंय अक्षरशः पळयत जाल्यार तो कसो डिस्ट्रॉय केल्लो आसा पळय न्ही ते आमकां पळोवंक मेळटा. आयज इतले लोकांक जेन्ना ते हाडटले आनी तितून जो आमचो जो बारीकसो लोक आसतलो ते खंय उरतले, आयज तेजेर आमकां विचार करपाची गरज आसा. 140 दीस जाल्ले आसा. तुमी सांगले आमकां की जो आमचो लिडर आसा तो एक दीस सुद्दां थंय वचना म्हणून. खूब वायट दिसता आमकां की तेच लोकांनी इलेक्ट केल्लो लिडर युवा आसा, आनी एटलिस्ट लोकांक पळय आसलेले, मेळ आसलेले, आनी सपोज जर सपोर्ट करता नाल्यार कर आसलो, ना करता ना म्हणून सांगूंक जाल्लें न्ही. अजून आनी एक दुःखभर कहाणी म्हणजे तेजी आमी हांगासर सपोज आतां चोडणा जे गांव आसा आनी तूं चोडणेचोच, फेरीबोटी तेणे तुमकां खंय तरी हे रडयले तुमकां, कित्याक दिवाळी सारखे तो आमदार आसा राजेश फळदेसाय, तो म्हणटा फ्री करता, आनी हांगासर आमी दार बी आमचे पयलींचे दवर म्हणून सांगता, तेका तो रिस्पॉन्स दिना. सत्ता तेंचे कडेन आसा, सत्तारूढ गटातले ह्या आमदारा, पंचायत तेजे कडेन आसा, सरकार तेंचे कडेन आसा, सगळें आसूनय तो सबसेल पराभूत जाला. आनी फाटल्या दिसांनी आमी तेजो एक व्हिडिओय पळयलो आमदाराचो की तेणें म्हटलेलें आसा की लोधा येदोळ्ळो प्रोजेक्ट तेज्या विशयी आपणाक कांयच खबर ना म्हणून. जर रिप्रेझेंटेटिव्ह जावन असो तर त्या विशयी ताका कांयच खबर ना, फाल्यां सकाळीं असोच प्रोजेक्ट चोडणा येयला जाल्यार कशें पळयता तुमी, ते कशें पळयता तेजे वयसून? पळय आमी कशें आसता, हे सगळ्यो गजाली आसता पळय न्ही, त्यो एमएलए आसलेले कारणान एमएलए इज अ होल अँड सोल ऑफ दॅट पर्टिक्युलर कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी जे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें बारीकचे बारीक कितें हालचाल जाता पळय न्ही तेजो अवेअर आसपाक जाय तेका, आनी तेजेर तेजो लक्ष आसपाक जाय. आतां जेन्ना आमदार म्हणटा की आपल्याक खबरूच सुद्दां ना हे कितें चलता ते पुराय गोंयाक जेन्ना खबर आसा जाल्यार सगळ्यान दुर्दैवाची गजाल म्हाका दिसता आनी खंयच आसतना स्वता आपल्या तोंडान तो सांगता की आय हॅव बीन फेल्ड म्हणून. आपूण फेल जाल्लो आसा म्हणटा तो. कारण कॉन्स्टिट्युएन्सीन येदो मोठो बोवाड जाता, पुराय गोंयाक जाणा जाल्लो आवाज जाता, पुराय इंडियेक म्हाका दिसता आवाज जाला तो, दिल्ली सुद्दां पावल्ले ते. आतां इतले जावन सुद्दां सपोज जर तेका खबरूच ना जाल्यार आपल्या तोंडान तो म्हाका दिसता सांगता की आपूण आय हॅव फेल्ड, तुमी म्हाका दिसता दुसरे कडेन, आनी हेच कारणां खातीर म्हाका दिसता हे पंच मेंबर जे आसा पळय न्ही ते दुसरे कडेन गेल्ले आसा कशें. आनीक लास्ट तुका प्रश्न विचारता की आमदारान आमकां एक प्रॉमीस केल्लो आनी भाजपान गेल्या 15 वर्सां आमकां प्रॉमीस करता ऑन अ मॅनिफेस्टो. तेंचो पयलो हें आसता तो चोडणेचो पूल, आनी फाटल्या एका 2 वर्सां तर पूल जालो करून ह्या 6 म्हयन्यांक आतां कांयच तेजो आवाजूच ना. कशें पळयता तुमी ती फुटींग म्हणा परत चालू जातली अशीच? चोडणा हो पूल जो आसा आमी खुबशे लोकां कडल्यान आतां आयकता की चोडणा पूल जालो जाल्यार डिस्ट्रक्शन जातलें किंवा आनी कितें कितें जातलें. अग्री आमकांय मनान जाता, पूण कितें सांगपा जेन्ना एक चोडणेकार जेन्ना चोडणान रावता ते टायमार आमकां खबर आसा की चोडणा पूल हो आसा पळय हो आमकां कनेक्टिविटी खातीर इम्पॉर्टंट. कारण आमचें अर्दें आयुश्य आमी म्हणूंक शकता की 30-40% आमचें आयुश्य आसा पळय न्ही ते वेस्ट आमचें वयता कशें दिसता आमकां. कारण फेरीक आतां लायन ना त्या टायमार सुद्दां आमी वचत जाल्यार थंय फेरीक आमकां लायन रावचेंच पडटा, आनी वेस्ट आमचो अर्दवर किंवा भर वेस्ट जाता. आयज खुबशे लोक म्हणटा की चोडणा हो आयलँड ब्युटिफूल आयलँड, ताका सेफ करपाची गरज आसा, किंवा तुमचे हितून सपोज कनेक्टिविटी येयली जाल्यार भायरचे लोक येतले किंवा आनी कितें कितें येतले. हांव इतलेंच मागोंक सोदतां की आमची जी पंचायत आसा किंवा आमचे लोक आसा पळय हे सपोज जर पुलाचे कितें येतले, कितें मुवमेंट कितें जातलो, आतां इलेक्शना कडेन तो टायमपास जातलो, तो फकाणांनी मुवमेंट आसतलो, जो खरोच कितें मुवमेंट जातलो त्या टायमार म्हाका दिसता एक लोकांक घेवन कन्सिडरेशनान एक मोठी मिटींग जावची आनी तितून आमकां सांगचें की आतां फॉर एक्झाम्पल आतां FAR बीन कितें वाडयत जाल्यार ते कितेंय करूंक शकतात, आनंदधुंदी करूंक शकतात. ते जर तशेंच दवरीत जाल्यार म्हाका दिसता ते घेवन सुद्दां थंय जागो घेवन सुद्दां काय अर्थ ना मागीर.
सो एक सायडीन चोडना हो कनेक्टेड आसा आनी दुसऱ्या सायडीनच्यान आमी जो कनेक्टिविटी मागता ती कनेक्टिविटी इतलेच काडना खातीर जे आमच्या लोकांक कनेक्टिविटी मेळपा खातीर ना की आमचो गांव डिस्ट्रॉय करपा खातीर. आनी पंचायतीन जेन्ना हो मुवमेंट कितें जातलो हेजेर पूल बांदपाचो किंवा पुलाचे कितें येतले ते लोकांक कन्सिडरेशनान घेवनूच तेंच्यांनी फुडें वयचें. ना जाल्यार म्हाका तर दिसता आमी सपोर्ट करतालो पुलाक जाल्यार सपोज जर कोणाक आमकां कन्सिडरेशनान घेयनासतना सपोज जर कितें पावल घेता तुमी आयज तुमी ओपन दवरता की विलेजीन तुमी कितें करतले डेव्हलपमेंट कोण भायरचे येतले आनी कितें करतले म्हणून न्ही जाल्यार मागीर आमकांय स्टँड मागीर चेंज करचो पडटलो की पूल खरोच अक्षरशः आमकां जाय पडटलो काय ना आमकां विचार करचो पडटलो. आणि एक ज्वलन प्रश्न म्हणजे एक नेसेसिटी म्हणजे हवा उदीक तर हे उदीक अजून पासून ना ऑल्टरनेट डेज येता 1 वर येता 2 वरां येता अजून पासून उदकाची समस्या या पक्षान अजून पासून सॉल्व करूंक ना कित्याक हो सरकारान आसलो सत्तारूढ गटान आसलो. कशें पळयता तुमी? आमी परत हांव म्हणटा की एक लिडर जेन्ना आमी म्हणटा लिडर बरो केन्ना आसता जेन्ना आपले लोकांक उदीक लायट ट्रान्सपोर्ट आनी मेडिकल फॅसिलिटीज ह्यो ज्यो आपूण क्रिएट करूंक शकता किंवा हे गांवांनी हांगासर बऱ्यो दिवपाक शकता तेका आमी पॉवरफूल लिडर म्हणूंक शकता. आतां जर तुमी पळयत आनी इवन एक जॉब्सूय आमच्या लोकांक खूब कमी मेळ्ळा कशें म्हाका तर दिसता. आतां सपोज जर तुमी विचारची की उदकाची मयाचे खंयचेच पंचायत क्षेत्रांत म्हाका दिसता 24 आवर्स उदीक म्हणटा तें मेळना. लायटीची आतां पावस येयलो की लायट वचप हे म्हाका दिसता चालूच आसता. थर्ड ट्रान्सपोर्ट आतां तुमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव एक सांगूंक सोदतां की आयज जो मया टू बिचोले वचपाचो रोड जो विया आमच्या हातुल्ले आमच्या हितूनच्यान ठिकाण्यांच्यान वयता ठिकाण्यांच्यान मागीर वांयगण्याच्यान वयता खरें म्हणल्यार न्ही बेगीनूच आमी थंय व्हिडिओ काडपाचे आसा कारण तो रस्तो काय तो रस्तो फोंडकुलान आसा काय फोंडकूल रस्त्यान आसा तें आमकां काय कळना. थंय फूल रस्तो काबार जाल्लो आसा आनी हेजेर कोणूच लक्ष दिना. आयज आमदार तेच रोडान आपल्या घरा वयता पूण तेका तेच दिसना. शॉकिंग गजाल कशी दिसता आमकां तरी. ओव्हरऑल सांगपाचो हेतू की सध्याचो जो सत्तारूढ गटाचो आमदार आहा तो ह्या 5 वर्सां 4.5 वर्सांक टोटली फेल जाला आनी एक 4-5 म्हयने म्हाका दिसना व्हडले पराक्रम करीत. कसो पळयता तुमी? पळय हे आमी सांगपाची गरज ना. तिणें अक्षरशः आपल्या तोंडान सांगलेलें आसा की जेन्ना तो म्हणटा की मोठे मोठे प्रोजेक्ट सपोज हितून आमचे मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता आनी तेका जर खबरूच ना म्हण तो आपूण एक्सेप्ट करता की तो आपूण फेल जाला म्हणून. आनी म्हाका दिसना हे 4 म्हयन्यान तो कितें करतलो कसो. सो इतलेंच दिसून येता की आमी वी आर गोईंग फॉर अ चेंज. मया कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा पळय ती चेंज जातली कशी दिसता म्हाका लिडरशीप आनी बेगीनूच आमकां एक बरो लिडर गावतलो जो ऑपोजीट सायडीन आसा बीट गुणाजी गांवकर बीट संतोष सावंत बीट आनी आसा 2-3 जाण. सो बरें आसा लोकांक चॉयस आसू दी एक डायनेमीक आसा तेंकां. आतां गुणाजीक पळयत जाल्यार तो आसा डायनेमीक संतोशाक तर आमी वळखतालेच बरो आसा. सो ऑपोजीट सायड आमी परत म्हणटा की ऑपोजीट सायड जी आसा ती स्ट्रॉंग जाल्ली आसा. MLA हॅज बीन फेल्ड आनी मया कॉन्स्टिट्युएन्सी वी आर गोईंग फॉर अ चेंज. सो एक लार्ज पावर हितून आमी सपोज जर जिखतले जाल्यार म्हाका दिसता जे ऑपोजीट सायडीन जे मातशे हेवटेन 2-3 जाण आसा पळय तेंच्यांनी एक जावन न्ही एक लढप. आनीक लास्ट तुका एक कित्याक सदांच ओपोजिशनाची फायट जाता आनी कमी 33% पडटा तो विजय जाता. ही संदी 2 फाटी मय मतदारसंघ पळोवंक मेळ्ळी. ह्या फाटी कितें तुका बरेपण दिसता एक संघ जातले काय? ना इवन सपोज जायना सुद्दां जाल्यार आमकां दिसून येता आनी आतां मया जे कोण आसा पळय मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोण आसा तेंच्यांनी जर क्लियरूच केल्लें आसा की रुलींग जे आसा पळय ते बॅडली फेल जावपाचें आसा मया टोटली फेल जातले हे आमकां क्लियर दिसून येता. कारण सपोज ते जर लिडरशीप कितें चेंज करता जाल्यार मायट बी गेम कितें डिफरंट जावंक शकता पूण प्रेझंट लिडरशीप घेवन 100% ते फेल जातले. या देव बरें करूं म्हणटा श्रीकृष्ण हटणकर गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 तास.